सोबीत सुंदर फुलां पासत विचित स्वादीक फळां खातीर बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायन करता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी मंड घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोडपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर प्रार्थुया सोड जाणार आनी मोगाळ बापा भाग्यवन तोमासाक तुवें क्रिस्ती संपूर्णायेचे आनी देवीक सानबाय जोडचे उर्बेन पेटयलोय ताची शिकवण सारकी समजून घेवंक आनी ताचे देखी बरी जिणेचो पाटलाव करूंक तुज्या धाराळ कृपा आमकां दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेले वाचप वरस सोमच्या वेळार राजा लढाईक वेताले ते समूही दाविदान जाकोबाक जोवाबाक आमोनिताचें निसंतन करूंक आनी राबा शाराक वेळो घालूंक धाडलो ताचे बरोबर आसले ताचे सेवक आनी आख्खी इस्रायल पोरसा पूण दावीद जेरुसलेम रावलो एक दीस दनपारच्या वेळार दावीद आपले बाजेवेलो उठून राजमालाच्या तेरेसार भोंवड्यो मारतालो थंय थावन ताणें एक बायल नाताना दिसती पडली ती बायल भोव सुरेख सुंदर आसली ती बायल कोण ती दाविदान खबर काडूंक लायली ताणी अशी खबर हाडली ती बेत्साबे एलियामाची धूव आनी उरियास नांवाच्या हित्तीताची बायल तेन्ना दाविदान तिका आपोवन धाडली ती ताचेशी आयली आनी तो तिका घेवन न्हिदलो उपरांत ती घरा परतली ती गोरबेस जाली आनी तिणें दाविदाक सांगून धाडलें हांव गोरबेस जाल्या तेन्ना दाविदान जोवाबाक हो निरोप पाठयलो उरियास नांवाच्या हिताक म्हजेशी धाड जोवाबान रोखडोच उरियासाक देवद्याशी धाडलो उरियास दाविदाशी पावतूच ताणें जोवाबाची लोस्कोराची आनी झुजाची खबर विचारून घेतली मागीर दाविदान उरियासाक सांगलें चल घरा वच विसव घे म्हणटूच उरियास राजमालांतलो भायर सरलो आनी राजान ताचे फाटल्यान आपल्या मेजावेलें एक देणें ताका धाडलें उरियास घरांत गेलोच ना पूण येरा सेवकां बरोबर राजमालाच्या दारवंट्यारूच न्हिदलो उरियास घरा वचूंक ना म्हूण ताणें दाविदाक कळयलें
दुसऱ्या दिसा दाविदान उरियासाक जेवणाक आपयलो आनी ताका बरोच बेबदो केलो. सांजे वेळार उरियास आपल्या घरा वचूंक ना, पूण आपल्या दोनयाच्या सेवकां बरोबर न्हिदूंक गेलो. सकाळीं दाविदान जोआबाक एक चीट बरयली आनी ती उरियासा कडेन दिवन धाडली. हे चिटींत ताणें बरयलें, उरियासाक कडक लढाई जाता थंय धाड आनी तूं फाटीं सर. हे भाशेन तो जखमी जावन आनी थंयच मरू. जोआबाक तेन्ना शाराक वेडो घालतालो आनी बोलीस झुजारी झुजताले थंय आनी उरियासाक घालो. ते शारांतले मनीस अवचीत भायर सरले आनी जोआबा कडेन झुजूंक लागले. ह्या बरोबर दाविदाचेय थोडे सेवक मेले. हांचे मदें हितीत उरियासूय मेलो. दाविदाचें देवाचें उतर हें आमचो जबाब. काकूत कारा देवा, काकूत करून दाखय, भोकोनवाड्या देवा, गुन्यांव पसून उडय. पाकाचे खोत दुवून म्हाका नितळ तूं कर. रेबांतलो काळ म्हाका निर्मळ करून दवर. म्हजो गुन्यांव खरोच आयज हांव वळखून घेता. सदांच म्हजे पातोक म्हजे मुखार ठेवता. तुजेर चुकलां सायबा, तुकाच सोपमान केला. तुजे नदरीन जें वायट हांवें सायबा केला. जोटी करताय तेन्ना नितीन फर्मान मारताय. मनसुबेदाराचेर शिणाव कसो करीन. म्हाका सायबा पळय, पाकान सोलमाक आयला. म्हज्या मायच्या कुसव्यान पातकान तां संभोवला. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय Alleluia. बापा स्वर्गा आनी प्रितुमीच्या दोनया, हांव तुका दिन वाजता. कित्याक सुर्येच्या राज्याचे कुतुवेलांत उक्ते केले सर्वेस्पराक सोय. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय Alleluia. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून म्हळें, एक मनीस आपल्या शेतान बीं वोगता. रातांनी दीस तो न्हिदलोलो आसूं वो जागो आसूं, बीं किर्लोता आनी वाडटा. हें कशें तें तो कांयच नकळो. जमीन आपणा उस्तोंगी फळ दिता. पयलो पाळो, मागीर कोणची आनी शेकी कोणची भर गुळगुळीत कोटो. आनी पीक जातोच लुवणी पावली म्हणटूच देखतोच रोखडोच तो कोयती लायता. हे परी सर्गीत देवाचें राज. त्या भायर ताणें म्हळें, देवाचें राज कित्याक सोर करुया वो कसली वोपार घालून तें चितारुया. तें सांसवाच्या कोण्या परी तो जमनीर वोपता तेन्ना संवसारांत आसता तितल्याय बियां परस सुपुडलो, पूण वोंपल्या उपरांत वाडटा आनी पोरसांतल्या सगळ्या झाडां परस व्हड जाता. आनी ताका येदो व्हडलो खांद्यो फुट्टा की अंतराळा वेल्या सुकण्यांक ताचे सावळी तोळात आसरो घेवंक जाता. ताच्यान आयकून घेवंक जाता. तशें सोबार वोपारींनी तो तांकां आपलो निरोप दितालो. वोपारी शिवाय तांचे कडेन उलय नासलो, पूण कुशी नासतना आपल्या शिसांक सगळें फोडून सांगतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें
म्हाका बाबडीनो आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता एक पातोक आमी आदारले म्हणटच तें दामकूंक आमकां ताचे परस व्हडलें पातोक करचें पडटा. पळयात तर दावीद तेरेसेर भोंवताना सोबीत बायल पळयता आनी तिचे बराबर कुडीचो एकवट करता आनी तांकां भुरगें जाता. हे ताचें पातोक दांपूंक तो ते बायलेच्या घोवाक व्हडलें झूज जाता, थंय धाडटा आनी तो मरता त्या झुजान. तर एकाच उतरान एक धाकटें पातोक करीत ओ व्हडलें पातोक करीत तें धांकूंक आमकां ताचे परस आनी व्हडलें पातोक करचें पडटा. शुभ वर्तमानान आमी पळयता सासवाचें बीं इतलें धाकटुलें पूण जमनीर पडोन व्हडलें झाड जाता. तेच परी आमच्यो ल्हान ल्हान वायट करण्यो शेकी व्हडल्यो वायट करण्यो जावन पावतात. ल्हान ल्हान वायट करण्यो आमी पयलींच पयस करुया. हें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो भेटयता प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासना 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 देवाक सोय सोय सासना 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 देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसोरो भेटयता दाखवारीन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो आत्मीक पिबोन सासना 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 देवाक सोय सोय सासना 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 देवाक सोय सोय. म्हज्या बाबडीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पोद्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांग म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दानां मानून घे तांचे वरवीं पवित्र जावन सासणाच्या सुखाक आमी पावूं हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा सबखाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोमास तुज्या भक्ताच्या मनान ही परब समरोबंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो कोत्ताय. ताच्या पुण्यावण जिवीत आमकां दीर दिता. ताची शिकवण आमचे घेणे अनुस्वाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र पवित्र
नोलपरांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गांनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान उंचोर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उंचोर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जो तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून नेणे पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका बीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची तेच परींच्या वणजातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतरेन पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरा Morto so good por gotunya Jesu mero Jesu cimon sala Jesu nowyan yetolo बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवोन बापा ऑस्वर्ड आमच्या गवळणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोबीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे मायरी सांगाती बागेवोन जुसेतीच्या पोती सांगाता बागेवोन दोनदुतां बागेवोन थॉमास आनी सत्काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपत्वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची भाकां बस आनी आमकां तांणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्तीच्या सुखाक आनी आमच्या सोपणदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवां शाणूक रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुती सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रासवटची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिसता आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांग सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान
सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडीत आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां दिसेवतल्या सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीत भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणान आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवेंक येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये. म्हज्या काळजान रावोंक ये. सोम्या जेसू, ये ये. आमच्या काळजान रावोंक ये. सोम्या जेसू, ये ये. आमच्या काळजान रावोंक ये. बाप्पा कडसून देवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय. सासणान तुजें येवसोण जालें आमचे मोदें बिडार करचें. सोम्या जेसू, ये ये. आमच्या काळजान रावोंक ये. सोम्या जेसू, ये ये. आमच्या काळजान रावोंक ये. सोडपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रुचणीक आनी सगळे सगळ्याक पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोळिनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीकोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बाबा, तुजे कृपेन तुजें जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुज्या बोवडट्या देण्यान आमची खरी वळवीक आसा म्हूण ओळखून ती आमी सदांच भोगूंक हें आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर्वोदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
ये आत्म्या बापाच्या, ये आत्म्या जेसूच्या, ये आत्म्या मोगाच्या, ये आत्म्या मोगाच्या. बाप्पाची भुरगीं आमकां कोर, जेसूचे कोवाय आमकां कोर, मोगाची भाव भयण आमकां कोर, मोगाची भाव भयण आमकां कोर. ये आत्म्या बापाच्या, ये आत्म्या जेसूच्या, ये आत्म्या मोगाच्या, ये आत्म्या मोगाच्या. मोगाळ भाव भयणीनोस, सांत तोमे अक्वेनासाची खुशाल बरी परब तुमकां आवडटा. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.